आमच्या कुडचड्याचें नांव सामकें गोंय भर घाण जालें आसा. ताजे खातीर आमदारान आपलो स्टँड क्लियर करूंक जाय, नाजाल्यार आमदाराचेरूय पेंट ब्रश लागतलो. सो हें जें रॅकेट एक भुरग्या पुरतें ना, हाजें झाड भरपूर व्हडलें आसा आनी आमकां आतां भितर अशें कळून चुकलां की हातूंत भितर बरी व्हडलीं व्हडलीं नांवां आसा. सरकार आज सांजे मेरेन जर हें लायना जाल्यार हें एस्केलेट जातलें. गोंय कुडचड्यार येवपाक लागतलें. चलो कुडचडे म्हणटलें जातलें. आज म्हळ्यार मेळूना जाल्यार रातचें आमी फूल गोवा बंद, विजयानूय सांगलां, बाकी सगळ्यांनी, अमितानूय सांगलां, फूल गोवा बंद करपाचो आमी हें करतले. जायना politically we will go for a protest. Pokso कसो आहा, as a legislator what I know is that the onus is on the DG to prove that he is innocent. It is not innocent unless proven guilty. It is guilty unless proven innocent. So at the moment there is enough grounds to believe that there is a guilty person who have apprehended. So apply this section and then we do. Section सगळी लायतले. ना ते victim ना ते वेगळे आहा. सगळ्या लायतले. इवन गोवा सिटीजन फॅक्टरी लायतले. सेक्शन 8 कळ्ळें तुका. सेक्शन 8 11 सेक्शन आपले लायतले. पूण आमकां मातशें कॉपरेशन जाय. ना कोऑपरेशन पब्लीक इज एक पब्लीक अपरायझिंग कित्याक जाता? पीपल आर अथास्ट, पीपल आर आउटरीच्ड दॅट दिस थिंग इज गोइंग ऑन. आनी अशें दुसरे कडेन जाल्लें आहा वेर इट इज ऑर्गनायज्ड. Here also there are indications that this is organized, that this is not a one-off incident. हांव इतल्याच खातीर आयलां की एक गोंयभर अशें पसरलां की कुडचड्याचें नांव पेड्ड्यार जाल्लें आहा आनी कुडचड्यार जी रुलींग पार्टी आहा ती बलात्कारी जनता पार्टी जाल्ली आहा. हे रुलींग पार्टीचे लिडरशिपीचे प्रेशराचेर केस डायल्यूट करपाक एक एटेम्प्ट चालू आहा आनी हो एटेम्प्ट असो जावचो न्ही, विक्टिमांचेर अन्याय जावचो न्ही. आनीक रेलेवंट सेक्शन्स ऑफ द पॉक्सो एक्ट फ्रॉम 3, 5, 7, 9, 11, 13 and 15 ही सेक्शनां लावंक जाय आनी द ओनस इज ऑन द गिल्टी टू प्रूव हिज इनोसन्स. हो कायदोच तसो आहा. हो कायदो ताणें एप्लिकेबल करूंक जाय म्हणून हांव आयिल्लो आहा. सरकार आज सांजे मेरेन जर हें लायना जाल्यार हें एस्केलेट जातलें. गोंय कुडचड्यार येवपाक लागतलें. चलो कुडचडे म्हणटलें जातलें. आनी म्हाका दिसता कुडचड्या वयल्यान ही बलात्कारी जनता पार्टीक वखद शिकोवपाक लोक उबे जातले. कित्याक हें जें कितें जालां ताचेर इंडिकेशन अशी आसा की हें वन ऑफ इन्सिडंट न्यू. हो एक ऑर्गनायज्ड रॅकेट आनी हे पयलीं आमी नेबरींग स्टेटीन प्रज्वल रेवंडा बिवंडा केस जाल्यार तसलोच प्रकार हो आसा सो दिसता. म्हाका ताजेर फुडें उलोवपाचें ना कित्याक विक्टिम्स आर इनवॉल्ड, देर फॅमिलीज आर इनवॉल्ड, देर सोशल स्टेटस एवरीथींग हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. वी हॅव टू बी सेन्सिटीव टुवर्ड्स वॉट वी आर स्पिकींग. बट ओगीच म्हाका काम ना, धंदो म्हणून हांव हांगा येवंक ना आनी राजकारण करपाकूय येवंक ना. आनी हांव मागता कुडचड्याच्या आमदाराक की ताणें आपलो स्टँड सांगचो कितें तो. कित्याक आमदारांनी येवचें पडटा. म्हजो कलीग तो, हांवूय बी हांगा आमदार म्हणून आयिल्लो आहा आनी मागीर गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणून आयला. हो आमदार इतल्या खातीर आयला कायदे आमदार करतात आनी गोंयांत जे कायदे लागू आहा ते लागू सगळ्यांक खर कायदो लागपाची गरज आहा. आमकां DGP कडेन आमी हांव उलयलां. DGPन म्हाका अश्युरन्स दिला की तो हें सेक्शन लायतलो. आतां जो PI आयला आनी तो DYSP आयला ताणें तें सांगिल्लें आहा आनी आय एक्सपेक्ट द गव्हर्मेंट टू कीप इट्स वर्ड. इफ दी डजंट कीप इट इट्स वर्ड देन मागीर कितें तें आमी करचें पडटा. आयचे दिसान हें जावंक जाय, इमिजिएटली जावंक जाय, एक वरान जावंक जाय. पूण पळवाट एक्युजडाक पळवाट दिवंक जायना. एक्युजडाक भरपूर पॉलिटिकल प्रोटेक्शन आसा हें क्लियर जाल्लें आहा. आनी BJP इतली लेवलाचेर पावल्या की तांचे कार्यकर्ते हे लोकांचे भुरग्यांचो दुरुपयोग करून तांकां आनी खंय वयर पास ऑन करतात असो पसून भंय हांगा लोक व्यक्त करता. हें आयकून म्हाका वीट आयिल्ली आहा आनी हाजेर उलोवप म्हाकाय सोबना. पूण हें खरी खबर अशी जाल्या म्हणून उलोवचें पडटा. हांगचो आमदारय आमचो भारतीय जनता पार्टीचो आसा आनी तुमी परिशदेन आतां म्हणलें की CMाकय खंय तरी प्रेशरायज जाता. सो कितें म्हणटा? आमदारान आपलो स्टँड क्लियर करपाक जाय. आमदार ना हातूंत कित्याक ताजो इनवॉल्वमेंट ना. कित्याक हांगा कुडचड्यार BJP A आनी BJP B आहा. 2 BJP आहा आनी BJP बी तांकां पावर बरोच आहा.
तांचे प्रदेशाध्यक्षा कडेन तांचो पावर आहा आनी मुखेलमंत्र्या कडेनूय तांचे बरो वोट आहा. सो ताजे खातीर आमदारान आपलो स्टँड क्लियर करूंक जाय, नाजाल्यार आमदाराचेरूय पेंट ब्रश लागतलो. लागप साहजीक आहा. आतां फातर्डान जर अशें जालें आनी हांव म्हजो स्टँड सांगना जाल्यार कोणूय येवन फातर्डा आमदार इनवॉल्ड आहा म्हणून गाळी मारूंक शकता. सो आमी राजकारणांत आसतना आमी वी हॅव टू कम क्लीन अँड आय थिंक दॅट इज द ड्युटी ऑफ एवरी रायट थिंकींग सिटीजन एज वेल एज अ लेजिस्लेटर. आणि आता किती सांगले कडेन आसा आमचे कालच्यान तेच आसलेले आनी ती सेक्शनां लायल्या ती नॉन बेलेबल, पूण आमकां अशें दिसतालें की ती काल सेक्शन लायली ती तेंगेली बेल जातली म्हणून फाल्यां. पूण आतां आमगे विजय सरदेसाय साहेब फातोर्डा MLA आयिल्लो, मेवदा मॅडम आशिल्ली भितर, अमित पाटकारे येवन गेलो. सो आमी प्रेशर घातलो. विजयान डायरेक्ट DG फोन मारून PIक उलोवपा दिलें. सो आतां ताणें सांगलें आमकां पॉस्कोची सेक्शनां लायता म्हणून सगळीं. सो आमी रावले आतां. न्यू FIR कॉपी आमकां मेळटा म्हणल्यार सो आतां पॉस्को सेक्शनां लायता खंय तो. आनी थोडे म्हणल्यार आमच्यान जे कितें एविडन्स दिवपा जातालो तो आज आमकां फ्रेश एविडन्स कितें आशिल्लो तोय तांकां दिला आमी. सो आतां पळोवया पुलीस कितें करता ताजे मुखार. तर तुम्ही कितले टायम किती दिले टायम म्हळ्यार आतां आमी 1-2 वरां भितर एक्चुअली आमकां कॉपी मेळपा जाय फ्रेश FIRची विथ पॉस्को एक्ट. जितले सेक्शन लावपाय ती सेक्शनां लावन आमकां आतां कॉपी मेळपा जाय. सो आमी रावतले हांगा. आमकां आनी कांय ना. हें आतां हें सामकी प्रायोरिटी जाली आमगेली, कित्याक आमगे कुडचड्याचें नांव सामकें गोंय भर घाण जालें आसा. आनी आतां आमी जेन्ना उलयताले तातूंत भितर आनी मोठी थोडी नांवां एक्सपोज जाल्या. सो हें जें रॅकेट एक भुरग्या पुरतें ना, हाजें झाड भरपूर व्हडलें आसा. आनी आमकां आतां भितर अशें कळून चुकलां की हातूंत भितर बरी व्हडलीं नांवां आसा. सो आतां ही पुलिसाची जबाबदारी डीप वचून इन्व्हेस्टिगेट करून जे कोण रुटा भितर वचून हें फूल व्हडलें जें झाड आसा तें अप्रूट करपाची पुलिसाची जबाबदारी DYSP आयिल्लो ताणें आमकां अश्युरन्स दिला. सो आमच्यान कितें जाता तें आमी एविडन्स दिता तांकां आनी आमचें चालूच आसतलें टील ईच अँड एवरी पर्सन हू इज इनवॉल्ड इन दीस केस. जो मनीस भितर इनवॉल्व आसा ताका पुलीस स्टेशनार हाडून ताजेर जे कितें कायद्यान कारवाई करपा जाय ती कारवाई जेन्ना म्हळ्यार पुलीस करना तेन्ना म्हळ्यार आमचें शेड्यूल होच आसतलो. आमी डेली हांगाच येवन बसतले आनी आमी तांकां सांगलां कित्याक आतां ती पॉस्को सेक्शनां लावन जर आमकां कॉपी आज म्हळ्यार मेळुना जाल्यार रातचे आमी फूल गोवा बंद. विजयानूय सांगलां, बाकी सगळ्यांनी अमितानूय सांगलां, फूल गोवा बंद करपाचो आमी हें करतले, अपील करतले लोकां कडेन. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.